आयचे सुवाळ्याचे आमचे प्रमुख पाहुणे आसा बाय मिलन वांयगणकर. तांकां विनवणी करता की ताणें फ्लॅगाची दोरी ओडची आनी झेंडा वंदन करचें. मातरम जय मातरम मातरम. एक साथ सल्यूट कर. जय हिंद. जय हिंद. एक साथ राष्ट्रगीत शुरू कर. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा. विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्तर जलधि तरंगा. तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे. गाए तब जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे भारत माता की जय. आम्ही आज हांगा पर्वरी नागरिक संघर्ष समिती पीपी बोरकर रोड हांगा प्रत्येक वर्स आमी मनयतात. जवळ जवळ 35 वर्सां जालीं हो आमचो कार्यक्रम असोच चालू आसा. आनी ह्या सुवाळ्याक आज आमकां मुद्दामून लाभिल्लीं आसात आमची चीफ गेस्ट बाय मिलन वांयगणकर. एक जर्नलिस्ट आसात, पत्रकार आसात. तशेंच राजकीय मळार सांस्कृतीक मळार सगळ्या मळाचेर तिणें काम केल्लें आसा. तिजो आमकां तिका आमी येवकार करतात. तशेंच आमचे बरोबर आसात बाब सुभाष केरकर. हे रिफॉर्मर ग्रुपाचे चेअरमॅन आसात. ते बरें काम करतात. आख्ख्या गोंयांत तुमी पळयतले जे कोणूच प्रश्न घेनात बाब सुभाष घेता. तशेंच पर्वरी नागरीक संघर्ष समितीचे प्रशांत शेट आसात. तशेंच बाब रमेश आर्लेकर, बाब आनंद, पद्माकर चव्हाण, बाब बाबुराव, मागीर किशोर भट्टे असे तमाम लोक हांगा जमिल्ले आसात. तांकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता आनी ह्या इंडिपेंडन्स डेच्यो तांकां हुनूरीत परबे दिता. भावनो आनी भयणानो म्हळ्यार हांगा जमिल्ल्यानो की हें जें पळय आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां खूब काबाड कश्टान मेळ्ळां. त्या खातीर तें आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आमकां सदांच समता, बंधुता, स्वतंत्रता, न्याय हे 4 पिलर आसात आमचे डेमोक्रेसीचे. ते आमी अबाधीत दवरपाक जाय. तर पयले सुवातेर हांव बाब आमचो चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर बाब सुभाष केरकर हांकां विनवणी करता की ताणें संबोधन करचें. सगळ्यात पयलीं ह्या 78व्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. आनी हो जो स्वातंत्र्य दिन आसा ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान आयज आमी हांगासर पर्वरी नागरीक संघर्ष समिती हेंचे हांव अभिनंदन करता की गेले 35 वर्सां ते सतत हो कार्यक्रम म्हणजे करून घडोवन हाडटा. आनी 1-2-3 वेळा करपाक सोंपें पूण हे कंटिन्युअस 30-35 वर्सां करप हे खरेंच कश्टाचें काम आसा. आनी तेज्या खातीर तांकां हांव सगळ्यांक विनंती करता की तेंचे ताळी अभिनंदन करचें. आनी आयच्या ह्या दिसा निमित्तान आमच्या जे कितें देशान आमकां हे आयज आमी सगळे भोगता हे सगळे आमच्या श्रेय स्वातंत्र्य सैनिक जेणे आपले प्राणाचे बलिदान दिवन आमच्या देशाक स्वतंत्र दिले तांकां हे श्रेय वयता.
आणि तेच प्रमाणे आयचे आमचें कर्तव्य जावन आसा की आमी बी ह्या देशा खातीर आमचें कितें तरी योगदान दिवपाक जाय आणि ते आमी खंयच्या तरेन दितले हेजो विचार आमकां करचो पडटलो. कारण आयज देशान वेगवेगळ्यो ज्यो घडणुको घडटा हेजे आमकां खूब दुख्ख जाता. हांव मुद्दम एक उल्लेख करता की आयज वेस्ट बेंगलान एक चेडवाचेर एक अत्याचार जाला. 5 दीस 2-4 दिसाची घटना आणि ते चेडूं डॉक्टर आणि तेजे त्या स्वता तेज्या हॉस्पिटलानूच तेजेर तो अत्याचार जावप ही ह्या आमच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान आमकां ही शर्मेची गजाल आसा. तर आमचो देशाचे लोकांनी जेंच्यांनी आपले बलिदान दिलें ते आमकां ह्या अशे वायट दीस पळोवपाक जर दिवंक नासले न्हू आमकां बरे दीस पळोवपाक दिल्ले जाल्यार आमी खंयच्या दिशेन आयज आमचो देश आमी व्हरता हेजेर आमकां बारकायेन विचार करचो पडटलो. आनी आमकां सदांच आमी जे कितें काम करता कृत्य करता ते एक एप्रिशिएबल म्हणजे तेजी तोखणाय जाण्यासारखे आमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी आयचो हो स्वातंत्र्य दिन आसा तेजे आमी सगळ्यांनी ही स्वातंत्र्य दिवसाचे हे सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा आनी एकदा दिता. आणि सगळ्यांनी एक आनंदान आणि एकमेकाचे कशें म्हणटा की दुसऱ्याच्या सगळे सुखी रावचे तशें सगळ्यांक हांव इच्छा व्यक्त करता. आणि सगळ्यांनी आपले एकामेकाक म्हणटा तशें एक मैत्री भावान ह्या देशान वागचे आणि रावचे अशी आशा व्यक्त करून माझी 2 उतरां थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं बाब. एकामेका सहाय करू अगे धरू सुपंत. आमच्या मदीं आसात बाब प्रमेश नायक हे आमच्या तोड्डा गणपती देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात. तांकां हांव वेलकम करता. ताळयांनी ताचें स्वागत करात. आता मुखाल्ले सुवातेर बाब प्रशांत शेट जे पर्वरी नागरीक संघर्ष समितीचे अध्यक्ष आसात ते तुमकां 2 उतरां सांगतले. हांव प्रथम तुमकां सगळ्यांक पर्वरी नागरीक संघर्ष समितीच्या वतीन स्वतंत्र दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. आज 15 ऑगस्ट आणि आज भारताचो स्वतंत्र दीस आणि खरोच भारत देश स्वतंत्र जाले काय ना अशें खोल वचून चिंतची मनानसून भितर वचात जाल्यार एक मनाक असो प्रश्न पडटा की खरोच आमचो भारत स्वतंत्र जालो काय ना पळय तो. इतल्यानूच हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. जय हिंद. आता फुडले सुवातेर हांव विनवणी करता बाब प्रमेश. हो खरोखर एक धडाडीचो मनीस. गांवांत कितें समज पूण अरिश्ट आयले अन्याय जालो जाल्यार तो मुखार आसता. ताका विनवणी करता 2 शब्दांत स्वतंत्र दिसा बद्दल ताणें सांगचें. आमच्या माननीय आमचे माजी आमचे मिलन भैंगणकर सुभाष केरकर दिपेश आनी हांगा आशिल्ले आमचे सगळे भाव सोशल वर्कर. बरी खोजेची गजाल आनी मेन म्हणल्यार आमचो प्रशांत. हांव खूब तेंप पयलीं पळयता कामाक आसतना की हांगा फंक्शनां आमची खूब जाताली सेलिब्रेट वेगळे गोश्टी तोच हांगा पर्वरीन पयलो स्टार्टींग करतालो. आता पण ती अजूनही प्रथा चालूच दवरल्या म्हणून हांव तुका तेजें अभिनंदन करता. पयले सुवातेर म्हाका हांगा आमच्या 2 उतरां उलोवपाकूय पयलो आमी आमचो चान्स दिलो म्हणून हांव दिपेश नायकाकूच म्हाजो तेजें अभिनंदन करता. गोश्ट कितें आसा की आयज 77 वर्सां आमच्या भारत देशाक जाली. 77 वर्सां भितर आमी कितें मेळयलें आनी कितें सोडलें जावं आमचें गेलें तेका म्हत्व ना. की आयज आमी हो आमचो तिरंगा हांगा फडकोवपाक आमकां मेळटा हितून आमी सगळ्यांनी समाधानी आसा अशें धरपाचें. पूण थोड्यो गोश्टी कितें आसा की तरेतरेन हो आमचो झेंडा वंदन साजरो करता. पूण ल्हानशा गांवांत ल्हान इल्ल्याशा जाग्यार हो सुद्दां आमचो साजरो करप हेका खूब म्हत्व आसा. तशीच हांव कितें मागता की हे आमचे इतके आयज 10 लोक हांगा जमलेले जावं 15 आसा ते हेजे फुडें की हेच्या 50चे 100 जावचे आणि असोच पाठिंबा दिवन हो फ्लॅग असो हांगा चडोवचो आणि एका सगळ्यांनी पाठिंबा दिवचो आणि आमी स्वतंत्र आसा हे आमी दाखोवन दिवचें इतकें म्हणून हांव म्हाजी शब्द सोंपयता.
करू प्रमेश सुधीर दिंडे आयिल्लो आसा ताचें हांव स्वागत करता. आनी आयचे आमचे चीफ गेस्ट बाय मिलन वांयगणकर हे सदांच मुखार आसता अन्याया विरुद्ध, जे शोषीत आसात, जे पिडीत आसात, जे खरोखर त्रास काडटात तांच्या फाटल्यान ते आसता. आपल्या पेनान आपल्या कॅमेरान ते खुबशे लोकांक मदत करता, तांची व्यथा आसा ती लोकां पर्यंत सरकार पर्यंत पावयता. आनी अशें करून ताणें आपलें जीवन त्या लोकां खातीर लोकांच्या आदारा खातीर दिलां. तर ही आसा बारीकशी वळख बाय मिलन वांयगणकर जी आमची चीफ गेस्ट आसा. आनी आतां ती तुमकां संबोधन करतली. आनी सद्याच्या परिस्थितीन सद्या भारतांत कितें चल्लां आनी कितें जावपाक जाय, आनी आमचो राष्ट्रध्वज, तशेंच आमचें स्वातंत्र्य, तशेंच आमचें रिपब्लीक, तशेंच आमचें इंडिपेंडन्स आनी आमचें सगळ्यांत व्हडलें कॉन्स्टिट्यूशन आमी कशें राखून दवरपाक जाय, जेणे करून सगळे जाती धर्माचे लोक जे भारतांत रावतात ते सुरक्षीत आसचे. तर हांव विनवणी करता बाय मिलन आनी आमकां 2 हजार सांगता. सगळ्यात पयलीं आयज आमचो भारताचो स्वतंत्र दीस. ह्या दिसा निमतान सगळ्यांक म्हज्या मना काळजांतल्यान परबी आसा. आनी आयज ह्या दिसाक आमी हांगासर उपस्थित आसात. पर्वरी नागरीक संरक्षण समिती वतीन ही कार्यावळ हांगासर आयोजीत करतात. आनी जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आतां हांगासर उल्लेखूय जाल्लो आसा की फाटलीं 35 वर्सां ही जी संस्था आसा ती हांगासर हो प्रोग्राम आयोजीत करता. आनी खरें सांगपाचें म्हटल्यार ही खूब व्हडली गजाल. आनी अशे पद्दतीन जेन्ना आमचे देश स्वतंत्र म्हणजे स्वातंत्र्याचो दीस, स्वातंत्र्य दीस, आनी मागीर आमचो गोंय मुक्ती दीस, मागीर 26 जानेवारी हो आमचो प्रजासत्ताक दीस, हे सगळे आमी मनयता हांगासर. आनी ह्या दिसाक एक देश प्रेम जागोवपाचें ही समिती कार्य करता अशें म्हाका दिसता. कारण प्रोग्राम्स खूब करतात, पूण स्पेसिफिकली जेन्ना अशे तरेचे प्रोग्राम्स करता न्ही ताचे फाटल्यान एक खंय तरी समाजा भितर आमच्या देशा बद्दल, आमच्या राज्या बद्दल, एकमेकां म्हणजे लोकां बद्दल सगळे बंधुभाव जागो करप जावं ह्या बंधुभावा संदर्भान अश्यो गोश्टी फुडें व्हरप ही खूब गरजेची गजाल आसा. आयज आमी पळयतात 77 सोंपून आमी 78व्या वर्सान आमी पदार्पण करतात आयज आमच्या भारत देशाच्या स्वातंत्र्याचो. आमकां म्हणजे जशें भारताक जशें स्वातंत्र्य मेळ्ळें आमकां गोंयाकूय बरें लेट मेळ्ळें आमकां. पूण आयज आमी जी स्वतंत्र आसात, हांगा प्रश्न खूब जाणांनी उपस्थित केलो की आयज आमी जी हांगासर स्वतंत्र आसा ती खरेंच स्वतंत्र आसा काय कितें, हो सद्याक आमकां एक चिंतपाचो असो एक मुद्दो आसा. कारण आमी खंय जे आमचे स्वातंत्र्य आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आमकां मेळोवन दिलें, स्वताचें बलिदान हें केलें तांच्यांनी, आनी हें बलिदान दिलां तें आमकां खूब सवाय दिसता. कारण आमकां खुबश्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो आमकां आयती मेळ्ळ्या आनी ताचो आमी उपभोग घेता. आनी तो उपभोग घेता आसतना हो भारत देश जो पारतंत्र्यान आशिल्लो आतां दिसता की आमी जेन्ना ब्रिटीश हांगासर भारतान आशिल्ले तेन्ना खरो पारतंत्र्यान आशिल्लो काय खरें स्वातंत्र्य आशिल्लें, हो एक प्रश्न आमकां चिंतपाचो असो मनान येता. कारण आयज आमी ज्यो गोश्टी भारतान पळयतात, आयज आमकां स्वातंत्र्य ना. म्हणजे आमकां जो घटनेन बाबासाहेब आंबेडकरांनी जी घटना बरयली आनी ते घटनेन आमकां 19व्या कलमा सकल आमकां जें स्वातंत्र्य दिलें उलोवपाचें, व्यक्ती स्वातंत्र्य दिलें, आमचें स्वताचें मत व्यक्त करपाचें जें स्वातंत्र्य दिलां तें आमकां आयज खंय तरी आमचें स्वातंत्र्य ना जावपाक लागलां असो दिसता. कारण जो कोण समाजा खातीर येवन मुखार येवन जर उलयता आसत, समाजा खातीर जर वावर करता आसत जाल्यार ताका खंय नाल्यार खंय तरी म्हणजे आपल्याक खंय तरी आडखळ जाता जावं वायट अशी गजाल करता अशें म्हणजे धरून त्या लोकांक भितर उडोवपाच्यो अश्यो गजाली जाल्यार म्हणजे समाजाक जागृत करपाची जी गजाल आसा ती आयज नाका. जागृत करप ना समाजाक. आनी पयलीं जशी आमची हें आशिल्ली गुलामगिरी आशिल्ली तशी परत आमकां गुलाम करपाचे वाटेन हें सगळें चल्लां काय कितें, हें सगळें वातावरण आसा काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जाता.
कारण आमी आयज देशान पळयता आसत जाल्यार आमचे कितलेशेच एक्टिविस्ट आसात जे देश सगळ्या देशा खातीर तांच्यांनी कार्य केल्लें आसा. अशा एक्टिविस्टांक हे करून जे देश लोकांक जागृत करता जावं खऱ्यो गोश्टी भायर जेन्ना काडपाक लागल्या तेन्ना तांकां जेलीन घालपाचे अशे खुबशे अशे प्रकार आमकां दिसपाक लागल्यात. आनी जेलीनूच अशे कितलेशेच लोक मरण आयिल्ले आमी तांकां पळयता. आनी खऱ्या अर्थान हे जे लोक आसा तांकां आमी स्वातंत्र्य सैनीक म्हणपाक जाय, कारण स्वतंत्र भारतान ते आमकां आमच्या लोकांक स्वतंत्र करपाक आयज वावुरतात. आनी अशा हातूंत परिस्थितीन जर सगळेच लोक जर घेवन सवून जर फाटीं रावले जाल्यार आमी परत एकदां म्हाका दिसता आमी गुलामगिरी कडेन देशांतल्या देशान आमच्याच लोकांचे आमी परत गुलाम जावपाक आसात अशें म्हाका दिसता. आयज आमकां खुबश्यो गोश्टी सवाय मेळिल्ल्यो आसा, आमकां ताचो वेल्यू ना. स्वातंत्र्य मेळ्ळें तें स्वातंत्र्य आमी पळोवन शिकल्यात, कशें धगडल्यात, कशें आमच्या लोकांनी बलिदान दिल्लें आसा हें. आनी गोंय जेन्ना मुक्त जालें तेन्नाय आमकां जेन्ना हें खबर ना आमकां, आनी सगळ्यो गोश्टी जेन्ना आमकां आयत्यो मेळ्ळ्यो न्ही तेन्ना ताचो वेल्यू आमकां कळना. सो आयज आमकां खरी गरज आसा की एक आमचें मूळ आमचें कितें, आमकां स्वातंत्र्य म्हणजे कितें हाचो अर्थ जाणून घेवपाची गरज आसा. आनी त्या अनुशंगान आयज खऱ्या अर्थान आमकां प्रत्येक मनशाक आमकां भायर सरून आमचें फ्रिडम जें आसा, आमचें स्वातंत्र्य आसा तें खरें स्वातंत्र्य आमी मेळोवपाची गरज आसा. कारण आमकां व्यक्ती स्वातंत्र्य ही सगळ्यांत व्हडली गजाल आसा, तो आमचो फंडामेंटल रायट आसा. आनी हो जर आमकां अधिकार, हो आमचो हक्क जर आमकां मेळयतले जाल्यार आमकां आयज संविधान जें आसा त्या संविधानाच्या हातूंतल्यान संविधान आमकां मानून त्या प्रमाणे आमकां मुखार वचपाची गरज आसा. कारण संविधानान आमकां सगळ्यो गोश्टी आमकां सांगिल्ल्यो आसा. आमचो एक प्रॉब्लम आसा आमचो की आमकां खुबश्यो अश्यो गोश्टी शिकयता जाची आमकां खऱ्या आयुश्यान गरज ना, पूण आमकां आमचें संविधान आमकां शिकोवपाची गरज आसा. आमच्या संविधानान आमकां जे हक्क दिल्ले आसा, सबंद देशाक हक्क दिल्ले आसा, प्रत्येक नागरिकाक जो हक्क दिल्लो आसा तो हक्क आमकां खबर ना. आनी त्या खातीर आमकां शाळेंतल्यान आमकां हे संविधान जें आसा जशी हें आसा कॅपेसिटी प्रमाणे विद्यार्थ्यांच्या कॅपेसिटी प्रमाणे संविधान कितें हें शिकोवपाची आनी तें समजोवपाची गरज आसा. आयज आमी आमच्या प्रत्येकाच्या घरांत खंय ना खंय तरी एक धार्मीक ग्रंथ आसतलो जो आमी पुजा अर्चा करता तेन्ना वाचतात, खूब पारायणां करतात. पूण खरी गरज आसा आयज आमकां संविधान आमच्या प्रत्येकाच्या घरान आसपाची. आनी हें संविधान घरान दवरून ताजो अभ्यास करपाक जाय. भुरग्यां पासून हें संविधान जें आसा तें संविधान वाचपाक आनी त्या प्रमाणे आमचे जे हक्क आसा, आमचे अधिकार जे आसा ते सगळ्यांक जाणून घेवपाची आमकां गरज आसा. आनी तेन्नाच खऱ्या अर्थान आमी आमचे हक्क, आमचे अधिकार जाणून घेवन आमी खरें स्वातंत्र्य कितें आसा तें आमकां समजतलें. आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या देशा खातीर आमच्यो ज्यो गोश्टी आसा आमी आमचो देश मुखार व्हरपा खातीर आमकां खऱ्या अर्थान तेन्ना एक सपोर्ट मेळटलो. आमकां सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो आमकां कळटल्यो आनी त्या प्रमाणे आमी आमकां आमचो देश मुखार व्हरपाक आमकां मेळटलें. आयज आमकां सबंद देशान एक अशी वातावरण अशें जाल्लें आसा की गोंयान आमकां जरी तितलो हें ना, म्हणजे ताची जळ जरी बसली ना तरी जाल्यार कांय गोश्टी आमी आतां पळोवपाक लागल्यात त्यो गोश्टी गोंयानूय आमकां शांतता प्रिय अशा बंधुभाव जगपी अशा आमच्या गोंयान त्यो कांय गोश्टी आसा त्यो आमकां मुखार येतना दिश्टी पडपाक लागल्या. आनी आमी गोंयकारांनी जशे पयलींच्यान एकसंग रावन एकवटान आमी ज्यो वायट गोश्टी आसा त्यो केन्नाच आमी ताका एक्सेप्ट करूना, केन्नाच त्यो स्विकारूना. तशेंच पद्दतीन आयजूय आमकां जर आमकां कोणी फूट घालपाची जर वेगवेगळ्या कारणांनी वेगवेगळी कारणां मुखार हाडून जर फूट घालपाचे जर कोणी प्रयत्न करता आसत जाल्यार आमी एक संघ रावन सगळे जाती धर्माच्या लोकांनी एक संघ रावन हांगासर आमकां ह्या वायट गोश्टी आमकां गोंयांत आनी आमकां मनीसकुळाक आमकां मनशांक सबंद गोंयकारांक आमकां एकसंघ रावन आमकां त्या गोश्टींचो विरोध करपाची गरज आसा. आनी तेन्नाच खऱ्या अर्थान आमी स्वतंत्र जाले आनी आमकां स्वतंत्रपणान आमी आमचे अधिकार आनी हक्क आमी घेवपाक शकता हें दिसून येतलें. आनी हेंच आमी गोंया बद्दल म्हणटा आसतना आमी ह्या देशा बद्दलूय आमी तोच विचार आमचो दवरून आमी बंधुभावान रावचें अशें आयच्या ह्या पिराक म्हाका दिसता. आनी हीच सगळी अपेक्षा आनी हीच इच्छा
इच्छा व्यक्त करून हांव हांगासर थांबता. म्हाका हांगासर दिपेश बाबान आपयलें ऑन द स्पॉट म्हाका हांगासर सांगलें आनी म्हाका आयज ही संद मेळ्ळी त्या खातीर हांव स्वताक भाग्यवान समजता. कारण स्वतंत्र भारतांत आयज आमी हो झेंडो हांगासर उबयतात, पूण फाल्यां आयज देशांत जी परिस्थिती चल्लेली आसा ती परिस्थिती समजा जर अशीच जर उरली जाल्यार आमी हो झेंडो तरी आमी हांगासर फडकोवपाक आमकां अधिकार मेळटलो आनी आमी स्वतंत्रपणान तो फडकयतलो काय कितें हो प्रश्न आमकां चिंतपाक जाय. आनी त्या प्रमाणे आमी एकसंग रावन खंयी आसूं खंयी वचूं, आमी खंयची जाती धर्माचे लोक आसूं सगळे एकसंग रावून आमी आमकां आमच्या देशाक मुखार व्हरपाची गरज आसा. इतलें सांगून हांव हांगासर थांबतां. म्हाका हांगासर आपयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. देव बरें करूं. मिलन भाई, खरोखरच तुम्ही कमी वेळान हांगा पावली आणि खरोखरच तुमचे विचार आसात ते अनमोल आसात. तुमचे विचार हे लोकां मदीं पावचे, संविधान ताणें वाचचें, हक्क आनी अधिकाराची लढाई आसा भारतांत. ती खंय तरी तुमी सांगलें की बाबा गुलामाचे आमी गुलाम जाल्यात, ताची विसर आमकां पडल्या. आतां आमी कोणाची गुलामी करतात, आमी भारतांतल्यान नात पण आमी भारतांतल्यान आसा अशें वागतात. त्या खातीर आमी ताजो सखोल अभ्यास करचो पडटलो. आनी आमचे शत्रू कोण आनी मित्र कोण, आमकां वागणूक कोणें बरी दिली, आमचे महापुरुश कोण, त्या महापुरुशान आमकां कितें दिलें, आज आमी कशे आसात, फुडली आमची परिस्थिती कितें जातली. कित्याक आज आमचे लोक आसात ते फक्त खातात, जेवतात आनी न्हिदतात. तांकां विचार म्हणटात ते अजिबात नात. ते अशेंच भोंवतात, हेवटेन तेवटेन भोंवतात. खंय विचार ना. हांगा प्रचाराचें कितें काय म्हणल्यार हांगा हें जालां, साम्राज्य जालां. प्रचार करात, वेगवेगळ्या हिंदू मुसलमाना मदीं प्रचार करात, जाती धर्मा मदीं प्रचार करात. हांगा बोवाळ घालात, थंय बोवाळ घालात. खंय तरी बांगलादेशाक उदो पेटलो जाल्यार हांगा कितें काय म्हणल्यार हें करात, व्हॉट्सॅपाचेर कितें काय म्हणल्यार असलें वायट कृत्य हांगा चल्लां आसा. त्या खातीर आमी 3 गोश्टी आमी याद दवरपाक जाय. आमी देव केलो, देश केलो, धर्म केलो आनी सगळें कितें संस्कृती चलयली, पण आमकां सत्ता, संपत्ती आनी शिक्षण आज पर्यंत कळना. ताचेर खोलाय विचार करपाक जाय. आनी मिलन बाय सारकें खोलायेन जेन्ना विचार करता, सांगता की आमच्या लोकांक की बाबा रे तुमी राजा समाज, बाबासाहेब आंबेडकरान तुमकां कॉन्स्टिट्यूशन दिलें, हाजे पयलीं आमी गुलाम आशिल्ले, फक्त गुलाम आनी गुलामाचे गुलाम आज पर्यंत आसात. त्या खातीर विचार करात. हे जे पळय आतां राज्य चल्लां तेमकां गुलाम करपाक जाय, फोंडां घालपाचें, आमच्या पोटार पांय दिवन आमकां नास्ताबूत करपाचें. कित्याक तुमकां एक गजाल सांगता, भाऊसाहेब बांदोडकर जो गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री जालो, हे पयल्या मुख्यमंत्रीन आमच्या लोकांक तशेंच ताची जमीन आनी राखीताचें घर दिलें. आज तुमी पळयात मिरामार वचून ताची समाधीची कितें परिस्थिती जाल्या, ती समाधी कितें म्हळ्यार कोसळून पडटा. आनी हो सरकारान आशिल्लो आमचो प्रभाव स्वता आपूण बहुजन समाजाचो म्हणटा, थंय अजिबात लक्ष ना. आनी ह्या वर्सा कितें काय म्हणल्यार ताणें मोडिल्ले समाधीचेर भायर कितें काय म्हणल्यार तांचे हें गेलें, पुण्यतिथी केली. ही केदी जाल्ली शर्मेची आनी लजेची गजाल आसा, सांगूंक पडटा. कित्याक आज आमी स्वातंत्र्य म्हणटात, पण आमकां स्वातंत्र्य खरें तरेन दिवपी मनीस भाऊसाहेब बांदोडकर आज तांची समाधी पळयात. अशेंच हे आमच्या महापुरुशांक वायटीक घालतात. हाचे आमी देख घेवपाक जाय आनी आमी सदां सांगपाक जाय. आनी भाऊसाहेब बांदोडकरांक आमी सदांच घर दवरपाक जाय. कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां शिक्षण दिलें, भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां कितें काय म्हळ्यार नोकऱ्यो दिल्यो, चाकऱ्यो दिल्यो, कशेंच ताची सगळें. आमी कितें म्हळ्यार कोणाच्या भाटकारांक गुलाम आशिल्ले, खंय तरी खंयचे तरी कृष्णाचे बगेरा बिना हे रावताले आनी रावपाक करतले आनी कितें शेत करपाक जमीन दिली. आज पर्यंत जायना, आज पर्यंत कायदो जायना. कित्याक जायना? कित्याक तरी आमी शत्रू कितें काय म्हळ्यार मत घालतात. हो आमचो शत्रू, जो सरकार जो चलयता तो शत्रू, तो जमीन काडपाक सोदता, आमच्या पोटाचे पांय, आमचे काम धंदे काबार करपाक सोदता. पळयात तुमी आज लोक लाचार जाल्यात, गुलाम जाल्यात, सगळे तरेचे प्रॉब्लेम, टॅक्सीवाल्याचे प्रॉब्लेम, शेतकारांचे प्रॉब्लेम, वता थंय कितें काय म्हळ्यार जमनीचे खावपाचें, रुपांतर करपाचें व्हडलें षडयंत्र ह्या सरकारान चलयलां. त्या खातीर आमी ह्या स्वतंत्र दिना ह्या सरकाराचें खंडन करतात आनी लोकांक जागयतात. तुमी जागयताय, तुमी समज म्हणून जागे जाले आनी रस्त्यार जाल्यार कोणाची हिंमत आसपाची ना आमकां लाचार करपाची. हें उतर सांगून म्हज्या मनांतल्यान हांव तुमकां सांगता. कित्याक आमी चळवळीचे मनीस, आमी सदांच मुखार आसतात, लोकां खातीर लोकांच्या हक्क आनी अधिकारा खातीर मुखार रावतात. पूण जाता कितें, आमकां लोक सहकार्य करना, सत्तेच्या फाटल्यान धांवतात. तांकां दिसता कितें सत्तेच्या फाटल्यान जाल्यार आमचें कामां जातलीं, पूण कामां कांय जावपाचीं ना. वयल्यान तुमी लाचार आनी लाचारांतल्यान तुमी गुलाम जातले. आनी गुलाम म्हणल्यार कोण?
गुलाम म्हणल्यार जे तांकां स्वताचे विचार नासतात, स्वताचे विचार काय नासतात, हे लोक त्या खातीर आमकां खंय तरी बरें जेवपाक घालतात आनी कितें काय म्हणल्यार आमचे कडल्यान नाचण करपाक सोदतात आनी लास्टाक आमचे कडेन कांय ना. 75-77 वर्सां जालीं आज आमी आसा तशेंच आसात. आसा तशेंच आमकां कितें काय म्हणल्यार हे सरकार आशिल्ल्यान पयलीं सरकार रेशनां दिता, तांदूळ दिता, गंव दिता, साकर दिता, तेल दिता, इतले बरें आमकां बदलीन दवरल्यात. आज आमकां घरां नात, आमकां दारां नात, आमकां नोकऱ्यो नात, आमकां काय ना. हे सगळ्या गोष्टींचेर विचार करपाक जाय भावान आनी भयणानो. आनी सरकाराक जाप विचारपाक जाय. सरकाराक जाप विचारपाक जाय. अरे कॉन्स्टिट्यूशन केलां, हे स्वातंत्र्य कितें करून इंडिपेंडन्स दिलां, राजा करपाक तुमकां गुलाम करपाक न्ही. ही काळजाची उतर तुमकां सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांगा आयले बद्दल. आनी निमाणे सुद्दां सुवातेर बाब पद्माकर चव्हाण हांगा विनवणी करता की आभार प्रदर्शन करचें आनी ताजे नंतर वचूनाकात हांगाच रावत. 78वा आमचा स्वातंत्र्य दिवस आम्ही इथे साजरा केलेला आहे. आमची परवारी नागरिक संघर्ष समिती यांचे अध्यक्ष प्रशांत शेठबाब, आमचे सुभाष केरकर साहेब, आमचे आजचे गेस्ट चीफ गेस्ट आमचे मॅडम मिलन वायगळकर मॅडम आणि दीपेश नाईक सर, तसेच रामदास गोवेकर सर, तसेच आमचे किशोर फडके सर, बाबूराव देसाई सर आणि विनायक, आमचे हांगा सगळे सुधीर टिंबरे आमच्याकडे येले. सुधीर टिंबरे सारखे आमकां हे केले, कितें म्हणटा व्हिडिओ शूटिंग केली आमच्याकडे. व्हिडिओ शूटिंग आणि आता सध्या लाईव्ह केलेली आसा सगळे व्हिडिओ शूटिंग केली, लाईव्ह केल्या. सध्या आमचे एक मनोज गोवेकर आहा ते लाईव्ह शूटिंग करता आमचे सध्या हांगा. आणि हे सगळे आमी आतां हे घडून हाडले हांगा. हे सगळे हांगासर घडून हाडले, सगळ्यांनी आमकां हांगासर कॉपरेट केले. तेका लागून हांव तेंचे आभार व्यक्त करता. आणि असेच परत नेक्स्ट टायम तेणी येवपाचें आनी आमची अशी शोभा वाडोवपाची, हेच काम हांगा तेणी करपाचें. हांव तुमकां ऐकता आनी म्हाजें उत्तर सांगता. सगळ्यांचो फोटो मारया.